like, subscribe and get notified. Chili cultivation in the Mayam area has been badly affected this year, caused by a certain type of fungal disease. Farmers claim that the disease was created due to unseasonal rains. They stated that they have reported extensive damage for the first time in their entire career. Traditionally known for producing chili, onion and other vegetables, Porsu, farmers are now facing an estimated 60% crop loss problem. Yes, आणि आमकां जवळ जवळ माझ्या भुरगेपणांपासून आमी वारें लायता, पूण अशी मिरसांग केन्नाच जावंक नासली. अंदूच्या वर्सा पळय हे मिरसांगेची हें जालां ते तशी मिरसांग केन्नाच जावंक नासली. आनी आतां कितें जालां, आतां सकयल पयलींची मिरसांग आहा पळय ती सगळी अशी कुसून काबार जाल्ली आसा. एका मागाक 10 15 एका रोप्याक मिरसांग कुसल्या. आनी आमकां इतकी लुकसाण जातली अंदूच्या वर्सा की म्हाका दिसता तिसऱ्या वाट्यान सुद्दां आमकां मिरसांग मेळची ना, इतकी मिरसांग पिड्ड्यार जाल्या. कितली मिरसांग तुमी काडटाल्यो? आमी जवळ जवळ म्हाका दिसता 40-50 किलो आमी मिरसांग विकताले आनी 40 किलो सुमार आमकां घरा खावपाक दिताले. आनी सोयऱ्या दाऱ्या मेळून 40 किलो म्हणजे जवळ जवळ 100-150 किलो सुमार मिरसांग आमी काडटाले. आणि आता ह्या वर्सा अंदू कितले पीक? अंदूच्या वर्सा आमकां जवळ जवळ 80 किलो सुद्दां मिरसांग मेळची ना. पूण हेचें कारण खबर तुमकां कितें जालां? कारण म्हणजे कितें आसा, फाटल्या दिसांनी पावस पडलो पळय, त्या पावसाच्या हेका लागून म्हाका दिसता अशी एक जाला पावसाच्या हेका लागून. नाल्यार अशें केन्नाच इतके म्हाज्या भुरगेपणांत सुद्दां हांव रोंपे लायतालो, पूण अशी केन्ना आमी मिरसांग हें करूंक ना. ही मिरसांग फर्स्ट टायम आमकां अशी मिरसांग पिड्ड्यार जाली. ही जी मिरची आतां दिसता काडल्या ही, पण आतां पळोवपाक अशी तांबडी दिसता, पण जेन्ना सुकली काय ना टोटली व्हायट जाता आनी काळी पडटा. आनी उरल्या पळय तांबडी दिसता पळय ती सुकल्या पर्यंत कंप्लीट काळी पडटा आनी धवी जाता. हे आतां एका झाडाकूय टोटली हें जालें. हे पावस जेन्ना पडला पळय हो, आतां फाटल्या दिसांनी 10 दीस जाले पावस पडला पळय, तेन्नाच्यान हें आमकां हें जालें, चड मोठ्या प्रमाणान हें जाल्लें. ते फर्स्ट टाइम जाला न्हू? हे फर्स्ट टाइम जाला आनी अशी मिरची फर्स्ट टायमूच जाल्या. नाजाल्यार केन्ना अशी इतली मिरची येना. आतांचे आतां समज एक 20 किलो मिरची काडली जाल्यार भितरली बरी 5 किलो सुद्दां मिरची मेळना. आनी भितरली 50% आहा पळय ती कसल्याच कामाक यूज जायना पळय, अशी परिस्थिती आतां ह्या वेळार जाल्ली आसा. आमी ZDO बिचोले कळयला, तेंच्यांनी येवन पळयल्ले आसा. ZDO स्वता येवन पळयली. हांव एग्रीकल्चर डायरेक्टरा कडेन पयर गेल्लो, ते अधिकारी भावे मेवळे, डायरेक्टर म्हाका मेळोंक ना. तेंचे कडेन फोन करून हांव उलयलां. तेंच्यांनी आतां सांगलां की आमी ZDOक डायरेक्शन करता, आजून कांय करता. त्या खातीर सरकाराक म्हाजी विनंती आसा की हेजेर तेंच्यांनी लक्ष घालचें आनी खास करून मुख्यमंत्र्याक. कित्याक गेल्या पावसान आमकां अशीच बुट्टी येयल्ली आनी सगळ्या लोकांक जे लुकसाणी जाल्या तांकां थोडे कितें तरी आर्थीक दृश्ट्यान सरकारान सहकार्य केल्लें, हेल्प केल्लें. तशें आतांय बी हांव सरकाराक विनंती करतां आनी शेतकी मंत्री रवी बाबाक की हे जे मोठ्या प्रमाणान लुकसाणी जाल्या तेन्ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक तेंच्यांनी डायरेक्शन करून ह्या लोकांक आमच्या सगळ्यांक न्याय दिवचो अशी अपेक्षा.